इष्टानो येवकार तुमका गोवा न्यूज नावच्या आमच्या खाशेले कार्यावळीक। तर आयज आसा आमी कुडचडे हांगा कला साधना शारदा कला मंदिर जे स्कूल ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट हांच्या तर्फे दोन दिसा खातीर पुणे हांगा अखिल भारतीय सांस्कृतिक संघान जे आयोजित केल्ले आसा जे नॅशनल टॅलेंट सर्च हो जो कार्यक्रम आसा तो तांचे आयोजित केल्लो आसा आणि त्या कार्यक्रमांक सहभागी जावपा खातीर कुडचडेचे शारदा कला मंदिरचे जे स्पर्धक आसा ते पुणे हांगा वचपाचे आसा। तांच्या खातीर आमी आयज हांगा जी माहिती आसा ते तांचे जे मेन जे डायरेक्टर आसा चेअरमॅन अध्यक्ष आसा तांच्या कडल्यान आमी माहिती जाणून घेवया। तर पळयात सगळ्यान पयली आमी तांकां परबी दिवया की तांचे हे जे नॅशनल पावण्याचेर तांच्यांनी वचून जे खंय तरी गोंया खातीर एक व्हडलो एक प्राऊड फील केल्लो आसा, प्राऊड मोमेंट आसा, आमी ताच्या खातीर तांकां सगळ्यांक उर्बा दिवया। युनेस्को आणि अखिल भारतीय सांस्कृतिक संघ हांच्या वतीन पुणे हांगा राष्ट्रीय पावण्यावेली नॅशनल आर्ट एंड टॅलंट सर्च हे कंपिटिशन जावपाचें आसा आणि ह्या स्पर्धेन भाग घेवपा खातीर आमच्या कला साधना संस्थेच्या शारदा कला मंदिर संगीत विद्यालयाची एकूण 36 भुरगीं तातूंत सहभागी जावपाची आसात। ही 36 भुरगीं एकूण 38 सोलो परफॉर्मन्सेस म्हणजे एकल प्रदर्शन सादर करतली आणि त्या शिवाय आमचे 3 ग्रुप परफॉर्मन्सेस आसात, म्हणजे एक भरतनाट्यम ग्रुप आसा, एक वोकल ग्रुप आसा आणि एक तबला ग्रुप आसा। सो असे सगळे मिळून 36 विद्यार्थी आणि 38 पालक असे मिळून जवळजवळ 64 जाणांचो हो पंगड ही टीम शारदा ह्या नावा सकल आमी थंय पार्टिसिपेट जातले, तातूंत सहभागी जातले। फाटल्या फावटी बी आमी ह्या स्पर्धे भितर भाग घेतिल्लो फाटल्या मे म्हयन्यान, तेन्ना आमचे एकूण 23 परफॉर्मन्सेस जाल्ले आणि तुमकां सांगपाक म्हाका आनंद जाता की त्या वेळार आमी एकूण 22 राष्ट्रीय पुरस्कार मेळिल्ले। आमचो ह्या वेळार बी असोच हावेस आसा आणि अशीच इच्छा आसा आणि त्या खातीर आमी असे प्रयत्न करतात की आमकां ह्या स्पर्धेत, ह्या आतांच्या स्पर्धे भितर आमकां कमीत कमी 30 ते 35 तरी पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त जावचे अशे आमचे प्रयत्न आसात। चड मेळ्ळे जाल्यार देवाची कृपा, कारण आमच्या ह्या भुरग्यांनी सगळे जे शारदा कला मंदिराचे वेगवेगळ्या विशयाचे विद्यार्थी आसात, म्हणजे भरतनाट्यम, गायन, हार्मोनियम, तबला, पखावज ह्या सगळ्या विशयांतली भुरगीं ह्या स्पर्धे भितर भाग घेतात आणि तांणी जी हातूंत भितर दाखोवपाची जी तयारी दाखयल्या आणि तयारी चलयल्या आणि तांची तयारी ज्या पद्दतीन आमचे हे शिक्षक म्हणजे ऋषिकेश देसाई सर, धनंजय सावंत सर, शुभदा पाटील, त्याच प्रमाणे आमची सगळी कला साधनाची टीम, तातूंत भितर आमचे सेक्रेटरी विजय शेटगे सर आसात, गोडसेबाई आसात, बाकीचे म्हणजे सगळेच आमची जी टीम आसा कला साधनाची ही फाटले जवळजवळ 1.5 महिने अथक परिश्रम घेत आसा। सध्या आमचे सकाळ सांज अशी सामकी प्रॅक्टीस सेशन्स बऱ्यापैकी चालू आसात आणि ह्या सगळ्या मोहिमे भितर आमच्या पालकांचोय बी आमकां उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद आसा। तर ह्या सगळ्यांच्या बळाचेर म्हाका अशें दिसता की आमी हांगा फाटले जी आमी हिस्ट्री क्रिएट केल्ली, एक इतिहास रचिल्लो 22 पुरस्कार जिखून, ताजे पेक्षा अधिक आणि बऱ्यापैकी नेत्रदीपक अशें यश आमी प्राप्त करून हांगा येतले अशें म्हाका दिसता। आमी ह्या म्हयन्याचे 29 तारखेक म्हणजे 29 मे ह्या दिसाक सांजच्या गोवा एक्सप्रेस ह्या ट्रेनीन 3:50 ट्रेन आसा ती, त्या ट्रेनीन आमी सगळे जाण पुण्याक वचपा खातीर भायर सरतले आणि 30 तारखेक आमी सकाळी सादारण 5-5:30 वरांचेर पुण्या पावतले। हे सांगपाक अभिमान जाता की फाटले वर्सा आमी गोंयांतल्यान आमचे इन्स्टिट्यूटाक तांणी सिलेक्ट केल्ले थंय परफॉर्मन्स करपा खातीर आणि थंय 17 राज्यांतल्यान जवळजवळ 4000 वयर विद्यार्थी किंवा स्पर्धक तातूंत भितर थंय सहभागी जाल्ले आणि तातूंत भितर आमकां हे 22 राष्ट्रीय पुरस्कार मेळिल्ले। आता अंदूक कितली राज्य पार्टिसिपेट जाता तातूंत भितर हे आमकां थंय वतकच कळटले आणि त्यानंतर आमी आमचो प्रयत्न आसा की आमी तातूंतले आमचे बऱ्यांतले बरें प्रदर्शन करतले। सो आमकां अशी अपेक्षा आसा की आमी थंय बऱ्यांतले बरें जैत जोडून आनी चडांत चड राष्ट्रीय पुरस्कार मेळोवन हांगा आमचे गोंयचें नांव आमी उज्वल करतले। कारण हे गोंया खातीर बी अभिमानाची गोष्ट आसा की गोंयांतली एक संस्था
खंय तरी राष्ट्रीय पावंड्याचेर वचून अशा नॅशनल लेवला वयल्या प्लॅटफॉर्माचेर आपल्या भुरग्यांचें सादरीकरण करून जर इतले राष्ट्रीय पुरस्कार हाडटा जाल्यार ताजी दखल ही घेवपाकच जाय अशें म्हाका दिसता. सर तुम्ही कितें अपील करपाक सोदता जावं गोंय सरकारा कडेन जावं आमच्या सगळ्या कलाकारां कडेन बी? हय, आमच्या गोंयच्या सरकारा कडेन त्याच प्रमाणे आमच्या समाजातले हे जे प्रतिश्ठीत सगळे नागरीक आसात तांचे कडेन हांव अशी एक अपील करपाक सोदता की जेन्ना तुमच्या गांवची किंवा तुमच्या राज्यांतली एखादी संस्था अशे राष्ट्रीय पावंड्या वयले इतले व्हडले जैत मेळोवन जेन्ना परत येता तेन्ना ह्या सगळ्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करता तेन्ना ह्या गोष्टीची आनी ताणें जे मेळयले यशाची जरूर दखल घेवपाक जाय. कारण हातूंतल्यानच हे भुरगे फाल्यांचे बरे कलाकार जातले आनी आमच्या गोंयचेच न्ही तर आमच्या भारत देशाचें सुद्दां नांव जगभर ते करूं शकतात, प्रसिद्ध करूं शकतात. कारण ह्या हातून जे पुरस्कार मेळटात ह्या पुरस्कार मेळिल्ल्या भुरग्यांची निवड मागीर आंतरराष्ट्रीय पावंड्या वयल्या कल्चरल ऑलिंपियाडा खातीर जाता आनी ताजे खातीर मागीर खुबशे जाणांक हे आर्थीक दृश्ट्या तांकां ते शक्य जायना. कारण आंतरराष्ट्रीय आसले कारणान ते खंय तरी फाटले फावटी जशे थायलंडाक आशिल्ले हे सिलेक्ट जाल्ले भुरगे पूण पयशा अभावी किंवा आर्थीक अडचणी अभावी ते थंय वचूंक शकले नात आनी आपली कला प्रदर्शीत करूं शकले ना आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर. तर ह्या वेळार समजा जर आमकां समजा म्हणजे आमचो तसो प्रयत्नच आसा आमी जे जैत जोडून येतले ताचे सगळ्यांनी सगळे सगळ्या समाजातल्या लोकांनी आनी गोंय सरकारान आनी इवन भारत सरकारान सुद्दां ताची दखल घेवची अशें म्हाका दिसता. स्पर्धेची मोहीम आसा हाजी तयारी करपा खातीर आमचे शारदा कला मंदिराचे सगळे संगीत शिक्षक बऱ्यापैकी मेहनत घेतात, अथक परिश्रम घेतात आनी आमचे सगळे पालक ह्या सगळ्यांक आधार दितात, म्हणजे तांकां सपोर्ट करतात. म्हणजे भुरग्यांनी घरा कडेन बी तांणी प्रॅक्टीस करची हाजे खातीर आमी जेन्ना सांगता तेन्ना ते घरा कडेन बी तांची प्रॅक्टीस घेतात. हांगा येवन भुरगीं सकाळ पासून सांज मेरेन सामकी उमेदीन प्रॅक्टीस करतात. तर हे सगळे जे सराव सत्र आसात म्हणजे प्रॅक्टीस सेशन्स आसात तातूंत भितर तांणी जी उमेद दाखयल्या ताजे खातीर आनी तांच्या पालकां खातीर आनी आमच्या शिक्षकां खातीर हांव त्या सगळ्यांचे आभार मानता, तांकां धन्यवाद म्हणटा. कारण तांणी एक संस्था जर फुडें वतली जाल्यार ह्या सगळ्यांचे टीम वर्क लागता. एकटो कोण काय करूं शकना पूण ही भुरगीं पालक शिक्षक आनी आमी सगळे मेळून अशे प्रकारचे कार्य करूं शकतात जे आमच्या गांवा खातीर आमच्या राज्या खातीर देशा खातीर हे एकदम एक नामनेचें ठरूं शकता. आनी आमच्या ह्या शारदा कला मंदिराच्या वास्तू भितर येवन हांगाची सगळी पाहणी करून सगळी जितले ज्या प्रकारे हांगा जे तांचे प्रॅक्टीस चलता भुरग्यांची ज्या प्रकारे आमचे शिक्षक तांकां तयार करतात हांची सगळी पाहणी करून त्या नंतर आमकां फुडें वचपा खातीर उर्बा दिवन शुभेच्छा दिवन ज्या प्रकारे गोवा न्यूज नाव ह्या चॅनला तर्फे सौ शलाका कांबळे ह्यो तांचे रिपोर्टर आसात आनी मुद्दाम हांगा येवन हे सगळे हो सगळो रिपोर्ट तयार केल्ल्या बद्दल हे सगळे आमकां हातूंत भितर सहायता केल्या बद्दल हांव तांचे आभार मानता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा.
God.